lawbreaker can't be a lawmaker. So Supreme Court said yes, it is contempt of court. Crorepati has lost its relevance. So Election Commission कितें सांगता सद्याक की फॅमिलीची इन्कम म्हणजे कितें 1952ची इलेक्शनां कॉमन जाल्लीं. इलेक्ट्रल बॉन्ड जातकच लोकांनी पयशे दिवपाक कॉमेस केले. देश खतरे में है. Since 2014 we are really decolonized. नमस्कार आणि येवकार आयच्या खाशेल्या कार्यावळीत आयज म्हाज्या बरोबर अशें व्यक्तिमत्व आसा की जेन्ना ते बसतात रिपोर्ट वाचपाक किंवा प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक जाल्यार म्हाका दिसता सगळे पुराय गोंयाचे आनी पुराय देशांचे ऑर रादर वोटरांचें लक्ष तांचे कडेन आसता एका कारणा खातीर की ते जे डेटा दिता किंवा ते जे डिटेल्स दिता तातूंतल्यान म्हाका दिसता वोटर वोट करपाक मातसो आनीक सुजाण जाता हें अशें हांव तरी समजता. आनी हो डेटा खरोच इम्पॉर्टंट. इलेक्शन सिजनाचेर आमी कॅन्डिडेट्सांची नांवां आयकता बट त्याच बोवळान आमी एक नांव आवर्जून आयकता एस्पेशली गोवा सिनारियोन ते म्हळ्यार भास्कर असोल्डेकर बाबाचे जे आसा एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स गोवा चॅप्टरचे कॉर्डिनेटर. भास्कर बाब, वेलकम टू द शो. थँक्यू. नमस्कार. आवर्जून विचारपाक सोदता की सध्या तुम्ही मुंबयच्यान आयल्या, तुम्ही हरशीं भोंवतात देशात. कशें इलेक्शनाचें वातावरण पळयता? कित्याक म्हाका फॉर सम रिजन म्हाका दिसलें की मातशें खंय तरी कमी आसा काय कॅम्पेन वायज किंवा तो फिलूच येना. आतां गोंयांक बी कितें जाता एसेंब्लीचें इलेक्शन जें आसा न्ही एसेंब्लीच्या इलेक्शनाक चड ताका एक इम्पॅटस सो मेळटा कित्याक ते कॅन्डिडेट्स जे आसा ते सगळे वळखीचेशे. हांगा कितें जाता तुका थोडें मे बी इल्लेशें इंडिफरन्स येता अशें गोंयांक. पूण तूं बाकी कडेन वचत न्ही ते फर्वर आनी तें झील आनी हें पळय आहा न्ही लोकसभा इलेक्शनाचें इज इमेन्स. आतां फकत कितें आसा हीट आनीक द टेम्परेचर इज सो व्हेरी हाय. म्हाका अजून कळना की हें इलेक्शनां पार्लमेंटाचीं ऑर खंयचेंय इलेक्शन शिंयाच्या दिसांनी कित्याक दवरनात, विंटराक कित्याक दवरनात. आतां हेंच जर 2 म्हयने पयलीं केल्लें खंय गोंदळ जावपाचो काय हें म्हाकाय खबर ना. पूण चड लोक येतले आशिल्ले आनी पोलिंग पर्सेंटेज चड जावपाची अशें म्हाका दिसता कित्याक गेले ते खेपी 70+% आशिल्ली गोंयाकूच. हांव जर विचारीत तुमकां की ऑब्वियसली ADR हाच्या कडेन आमी म्हाका दिसता आवर्जून रावता. तुमची प्रेस कॉन्फरन्स म्हणा किंवा हरशीं डेटा आसा तो पळयता आमी. मुळात लोकांक ADR म्हणजे एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स हे मुळात हाची सुरवात कित्या खातीर जाली आनी कशी जाली? ती कित्या खातीर जाली तर इंडियेंत देर वॉज अ डेटेरियोरेशन इन क्वॉलिटी ऑफ पॉलिटिक्स. पॉलिटीची क्वॉलिटी पळय आशिल्ली न्ही ती कमी जायत लागली आनी हाय लेवल ऑफ करप्शन सगळी कोणूच ताका जबाबदार ना, कोण विचारूंक शकना अशीशी एक परिस्थिती आयली इन 90s. सो बाय 96-97 म्हजे थोडेशे कलिग्स म्हणजे क्लासमेट्स IIM अहमदाबादाक शिकपी हांवूय थंय शिकलां आनी थोडे प्रोफेसर आशिल्ले आमचे ते अशेंच केन्नाय मेळटाले सांजचे च्या पितना बी अरे कितें तरी आमी करूंक जाय, कितें चल्लां रे ह्या देशांत अशें म्हण ते उलोवप. आनी तेन्नाच तें बिफोर तसलें हें जाल्लें भानगडी आनी हे अशें उलयता तो म्हणटा पळय धरलो आनी इतले पयशे आनी इतले 1000 कोटी. तेन्ना 1000 कोटी बी म्हणटा ते मातशे चड आशिल्ले. आतां ते लाख कोटी जाल्यात. तेन्ना हें अशें जातालें. सो वी डिसायडेड म्हणजे म्हजे सगळे ते कलिग्स डिसायडेड. तातूंत हांव नाशिल्लो. आय वॉज नॉट द फावंडर बी. हांव मागीर जॉयन जालां बिकॉज आय एम गोंयकार. ते म्हणपाक भैया भास्कर वाय डोंट यू टेक केअर ऑफ गोवा अशें तें जालें आनी आय जॉयन. पूण ते ताणें पयलीं कॉमेस केलें. कॉमेस केलें म्हणजे कितें जालें वी डिसायड कशें करप, हाव टू बेल द कॅट, वेर टू स्टार्ट वॉज अ इशू. सो वॉट वी डीड दे वर टोल्ड बाय एडवोकेट कामिनी जयस्वाल म्हणटा तिणें, ती सुप्रीम कोर्टाची एडवोकेट दिल्लीक. तिणें सांगलें आरे तुमी हे असली गोश्टी आहा पळय त्यो तुवें कोर्टांत घालूंक जाय. कोर्टांत घालप कशें ते म्हणपाक ती इंडिविज्युअली तुमी कितें उलयता पळय यू हॅव टू फॉर्म एन एसोसिएशन आनी तुमी दिल्लीक येवन दिल्ली हायकोर्टाक बी तें घालात. ह्या दिल्ली हायकोर्टांत घालता मागीर ताजो गाजाबाजा जाता, प्रेसूय तुका चड पब्लिसिटी जाता, यू कम इन लायमलायट. म्हणटा आमगेले 7-8 जाण तातूंत 2-3 जाण प्रोफेसर, 2-3 जाण स्टुडंट, म्हाजे एक 2 सिनियर त्रिलोचन शास्त्री म्हणटा तो म्हाका सिनियर कॉलेजींत आसतना, अजीत रानडे म्हजो क्लासमेट, जगदीप चोकार म्हणटा तो म्हजो प्रोफेसर. सो हे सगळे एक जाले आनी तांणी हें एक एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटीक रिफॉर्म ताका नांव दिलें. तर तें नांव दितकच दिल्ली हायकोर्टांत ही केस घाली की बाबा हें कॉन्टेस्ट जे करतात इलेक्शन तांची कितें तरी वोटरांक कळपाक जाय.
वोटरांनी दे शूड हॅव इन्फॉर्म्ड चॉयस. इन्फॉर्म्ड चॉयस म्हणजे कितें, बाबा रोहीत रावला नाल्यार आनी कोण रावलो, लौकीक रावलो आनी कोण रावलो जाल्यार बाबा तो कितें, ताचें एज्युकेशन कितें, अरे तो खुनी मारपी कोणाक कितें कोण, कित्याक खुनी हाजो अर्थ कितें, तो मनीस एकालो बरो आसत पूण खुनी म्हणजे एट सम पॉयंट इन टायम he has broken the law. Correct. And lawbreaker can't be a lawmaker for the country, in the country. हो एक बेजीक कॉन्सेप्ट. मागीर ताजे कडेन इतले कितले कोटी, कोणा कडेन 500 कोटी त्या तेंपार, कोणा कडेन 600 कोटी, अरे आयले कशे खंयच्यान आयले. सो बाबा ताजे कडेन कितले कोटी आसात, ताजी प्रॉपर्टी कितें, केन्ना केली, केन्ना घेतली, आवय बापायली प्रॉपर्टी काय हागेली प्रॉपर्टी. एज्युकेशन कितें. आतां अशें आमी 3 ह्यो गोश्टी मागल्यो. दिल्ली कोर्ट सायड, हायकोर्ट सायड, येस हे लोक बरोबर आसात, करपाक जाय. गव्हर्मेंट आनी ओपोजिशन सगळे गेले सुप्रीम कोर्टाक, कित्याक तांचे ते हाजेर बाणयेर बडी बशिल्ली जालें, सारकें एकठांय जालें. सुप्रीम कोर्टानी सांगलें अरे हे सांगता तें बरोबर आहा मरे, हें दिवया कितें प्रॉब्लेम आहा, दिया मरे तुमी कॉन्टेस्ट करचे पयलीं. सो परत तांगे हें वाडलें. सो we had no option but to go to President of India, last resort. तूं तरी intervene कर म्हणून. आमकां fortunately we had some friends in this thing, so we went there. He understood this thing, but he had his limitation. की एक खेपे ताणें rectify करपाक तांकां सांगलें, once they send a rectification then he cannot change, then he has to pass it. So तें जातकच आमकां सांगलें तुमी आतां हें अशें तें चलयत रावतले, तुमी परत ते सुप्रीम कोर्टान वचा आनी तांकां सुप्रीम कोर्टाक सांगा दिस इज कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट. तुमी सांगलां इट इज ओके दिवपा जाय म्हणून, तें दिना हाजो अर्थ कितें. सो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जालो ना. सो सुप्रीम कोर्ट सेड येस इट इज कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट. हें प्रोसेस चलता चलता मागीर 2002 जाली. हें 1997 खबर, वेन वी फॉर्म डेट एसोसिएशन स्टार्टेड. 5 वर्सांनी 2002 सुप्रीम कोर्ट सेड नथींग डुईंग, तुमी दिवपाक जाय, झक मारीत दियात म्हणून तशें. सो दे हॅड टू गिव एन एफिडेवीट. आतां तो एफिडेवीट कसो करपाचो, स्वर्न एफिडेवीट, नाल्यार ताका सँक्टिटीशी उरना न्ही. ते स्वेरींग करपाचें आयदर कॉन्स्टिट्युशनाचेर नाल्यार वॉट एवर, गीता, बायबल, कुरान, वॉट एवर डिपेंडींग अपॉन युअर रिलीजन. आनीक तातूंत कितें कितें आसपाचें तर एज्युकेशन कितें. आतां एज्युकेशनाचें देर कॅन बी कंट्रोल. एज्युकेशन थोडे कोण चड कांय शिकूना पूण ते एडमिनिस्ट्रेशनाक बरें आसा जाल्यार ताका कित्याक. आमकां एक अशें दिसतालें की एक जनरली एक एज्युकेशन आसता एक मनीस मातसो सोबरसो आसता, गुंडा एलिमेंट बी इल्लो कमी आसता अशें एक वोगीत तें तेन्नाचें हें. सो एज्युकेशन कितें आहा तें सांगचें. 8वी पास जालो म्हणून ताका कितें वोट दिवं नये अशें न्ही. पूण मागीर एसेट्स आनी लायबिलिटीज. आतां एसेट्स आनी लायबिलिटी सुद्दां मागीर तुका तें कळटा न्ही. बाबा तुवें गेले 2 वर्सांकच कितले 100 कोटी केले, 200 कोटी केले वांयगी रोवन गार्डनान भायर टेरासाचेर, काय कितें केलें or this thing. So तें तुका कळटा पळय. सो पीपल गेट अंडरस्टँड. सो दे हॅव अ इन्फॉर्म्ड चॉयस. आनी क्रिमिनल रिकॉर्ड आसल्यार, क्रिमिनल रिकॉर्ड म्हणजे कसो की तुका सिरियस क्रायम्स म्हणजे कश्यो रेप, मर्डर, एसॉल्ट, थेफ्ट, लॉस टू गव्हर्मेंट, एक्सचेकर म्हणजे कितें तुवें बसी फोडल्यो किंवा आनी कितें. हय न्ही, टॅक्सूच तुवें भरलो ना, तुवें तें एवॉयड केलें कितें तरी, म्हणजे इन्कम टॅक्स भरलो ना, ईडी, लॉस टू एक्सचेकर म्हणजे तो गव्हर्मेंटाक लॉस जालो ना तूं फारीक करना म्हणटकच. तसलें जर तुवें कितें केलां जायत जाल्यार इट बिकम सिरियस क्रायम. सो आनी थंय जर तुका कन्विक्शन जालें 2 वर्सां परस चड जाल्यार यू आर बॅड फ्रॉम द इलेक्शन. जसो लालू प्रसादाक बी जाल्लें पळय, ताका 6 वर्सां हें पडटा, तूं करूं जावपाक शकना. सो अशें आनी तें मागीर इट वेंट ऑन रिफायनींग. इट वॉज रिफायन्ड. मागीर दे केम वीथ अ सजेशन की कितें जावपाक लागलें, इनहेरिटेड प्रॉपर्टी. आतां तेन्नाचो वालोर कितें आशिल्लो, 8 पैसे 10 पैसे तशें ते पर मिटर जागे. देन दे सेड करंट मार्केट वेल्यूचेर तांणी हें करूंक जाय. एंड दॅट बिकम्स मोर करेक्ट हें पिक्चर ऑफ द होल थिंग. अशें तें हें सगळें जालें. आनी दॅट इज हाव द होल थिंग स्टार्टेड. अवर फर्स्ट इलेक्शन वॉज 2002 गुजरात. आनी थंयच्यान जें कॉमर्स जालें तें आज सुद्दां आमी हें काम चलयतात. एसेंब्ली इलेक्शन आनी पार्लमेंटाचें आमी पळयतात.
बिकॉज बाकीचे आनी हातान घेवप बिकम्स व्हेरी डिफिकल्ट. ओके, बरं, तुम्ही 3 मुद्दे मांडले. वन इज एड्युकेशन, दुसरो इज क्रिमिनल रेकॉर्ड्स, तिसरो इज वॉट युअर एसेट्स इज, व्हॅल्यू ऑफ इट. हांव एड्युकेशन पासून सुरू करता. तुम्हीच म्हटलें की एक जर कांय शिकोंक ना बट इज अ मास लिडर. हय, ओके, ताका खबर आसा मनीस कशें हँडल करपाचें आनी फुडें आपली कामां करून घेवपाची. बरोबर. बट हियर इज मे बी अ ग्रॅज्युएट पर्सन, मास्टर्स केल्लो कोण आसा, PhD केल्लो आसा, ताका इज नॉट अ मास लिडर. तुमकां अशें ओवर अ कोर्स ऑफ टायम दिसता की कितें ट्विकिंग जावपाक जाय इन यू नो हाव तें कशें करप म्हणटात तें अशें दिसता, पूण कशें तें करप आनी वॉट इज द परमनंट सोल्युशन हाजेर आमकां तोडगो मेळूना. हय, एट द एंड ऑफ द डे प्रत्येक वोटरान सदविवेक बुद्धी वापरून वोटींग करपाक जाय. कालय म्हाका कोण तरी विचारतालो तुमचें तें इतलें तुमी दितात पूण तें क्रिमिनल हें कमी जालां काय म्हणून. हांवें ना, इट डिपेंड्स अपॉन द वोटर्स. प्रत्येक इलेक्शनाक जर वोटरांनी लिस्ट क्रिमिनल मनशाक जर वोट केलो, समजा पणजेच, लेट्स कन्सिडर पणजे, लेट्स नॉट गो फार अवे, तर पणजेचो समजा लिस्ट क्रिमिनल आहा ताका जर वोट केलें, एक इलेक्शनाक केलें, दुसऱ्या इलेक्शनाक केलें, तिसऱ्या इलेक्शनाक केलें, a stage will come when you are electing the non-criminal person. कित्याक मागीर पार्ट्यांकय कळटलें न्ही, अरे लोक बाबा क्रिमिनल आसल्यार वोट करना जाल्यार ते क्रिमिनलांक कित्याक दवरतले. एट द एंड ऑफ द डे द पार्टी allows I mean they put a candidate who has better chances of winning. तुजी विनिंग प्रोबेबिलिटी कितली हाजेर कॅन्डिडेट हेका मातसो टायम लागतलो इफ वी आर सोल्ली डिपेंडिंग ऑन द वोटर्स टू कन्सोलिडेट. जाल्यार म्हाका दिसता हेका टायम लागतलो फॉर दीस ते उलटें जावपाक. म्हणजे युजली पार्टी किंवा कोणी कॅन्डिडेट डिक्लेअर करता आनी ताच्या कडेन चॉयस आसता, 3, 4, 5 कितें चॉयस आसता. हियर दीस टू हॅपन वीथ म्हाका दिसता मे बी थोडोसो टायम लागतलो फॉर voters to decide. But even parties have to be, perhaps if everyone thinks in the welfare and interest of the country. Party believes in winnability. म्हणून हांव म्हणटा की if the other thing is there, then it will take a little time for people to get educated in terms of कितें बाबा म्हाजो कॅन्डिडेट आसपाक जाय, कसो आसपाक जाय. पूण एक तो फेलिक्स फ्रँकफर्टर म्हण आशिल्लो अमेरिकेचो सुप्रीम कोर्टाचो जज, चीफ जस्टीस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ रिटायर्ड तो आतां. ताणें सांगिल्लें नो ऑफिस इन द लँड is more important than that of being a citizen. So citizen is the most powerful person in the country. Yeah, of course. And that is the biggest office. You should know how to use it. Then use आमचो जायना सारको. And we fall prey for small goodies. कोण कितें धाकटें कितें दिता, कोण आनी कितें दिता. United will have to stand and make a conscious in the interest of the country. करेक्ट, व्हेरी ट्रू. दुसरी गजाल न्ही, काल तुमची प्रेस कॉन्फरन्स जाली. कालच्यान जर आयज हांव पेपर पळयत किंवा बाकी सगळे पळयत जाल्यार तुमच्या हेतूंतलो एक जिस्ट जर कोणें घेतला जाल्यार तो करोडपतीस. कोण कितको करोडपती. म्हाका एक जेन्युइन विचारूंक जाय की वॉट इज अ हार्म ऑफ समबडी हॅव्हिंग सर्टन एसेट्स अँड क्वॉलिफायींग मे बी फॉर अ करोडपती. Absolutely there is no harm. In fact, I qualified yesterday. आतां तें जालां कितें, the South Goa candidate. म्हाका दिसता 6 जाण म्हाका दिसता 16तले कितें तरी आर करोडपती. Yeah, which is about 38-39%. हय. So it's a huge thing. See, I'll tell you two things. एक म्हणजे करोडपती has lost its relevance. म्हणजे 1 कोटी म्हणटा तो ताजी पळय एक हेंशें दिसतालें पावर ती आज दिसना. कितें खातीर आतां तूं पणजेंत सुद्दां एक 2 बेडरूम बरे बिल्डिंगेंत तूं खंयच्या सोसायटींत रावतर, जर तूं अपार्टमेंट घेवपाक गेलो थंयच्या जाग्यार स्विमींग पूल आहा, गेटेड कॉम्प्लेक्स आनी कितें, or maybe 1+. 3 बेडरूम जाल्यार 1 कोटी प्लस जालोच. बरोबर. म्हणजे सगळे करोडपती जाले. सो दॅट 3 बेडरुमाचो फ्लॅट आसपूच म्हणजे तूं करोडपती जालो. पणजेकार जर खंयचो जर घर आसा तो जर कॉन्टेस्ट करतालो ही क्वॉलिफायज एज अ करोडपती. जसो बॉम्बे कोण बावडो 1 बेडरुमान सुद्दां जर रावता जाय तर 1 रूम किचन तो करोडपती सगळे. सो दॅट करोड हॅज लॉस्टिंग. Maybe 10 crores and above has this should thing. be the But benchmark. what is more important to me, and I think the questions which were asked yesterday, see, you have to understand Crorepatis means what is the nature, because it was more reference to the BJP candidate in South Goa. Okay, so let's understand. From generations, not this generation, for about 5, 6, 7 generations, I don't know the exact number. For 5, 6 generations, they are this thing. इनहेरिटेड प्रॉपर्टी. ओके. ती आज ताजो नंबर आयलो अमकी 1 कोटी म्हणून.
only because it has to be put there. It's exactly like electoral bonds. We'll come to that point No, later. I'm just Electoral. telling you. आता सगळं बाळ जाता पळय तशें हें जालां. It has no relevance. Honestly, and I'm qualifying my statement not as a ADR person, but as a Goinkar. Purely as a Goinkar, because I have the interest at the back of the mind of going so. That has not this thing. What would have been important is if the person is having any criminal record, criminal antecedent. Clean person, because of the ancestral this thing, तुका जर ते येतले तर what do you do? बरें, Can't be this thing. आणि एक तुमकां विचारपाक सोदता बरेचदा न्ही आमकां दिसता की इफ आय एम कंटेस्टिंग जाल्यार म्हाजे जे कितें एसेट्स आसा अटॅच टू मी हय इज वॉट हॅज टू बी डिक्लेअर्ड. हय If a lady who's married is contesting, or maybe my son is contesting, if that is the case, jalar what is that asset value? Is it me plus my wife, or how is the calculation? How election commission? Because that huge number पळोवन खूप जाणांक हे debunk I'm telling you, the election commission see, there are a lot of improvements required at every level. I mean. Whether it is Supreme Court or Election Commission, correct. It's a process. We can't criticize, but it's always an evolving process, and it has to improve with time for sure to remain relevant. So Election Commission कितें सांगता सद्याक की फॅमिलीची इन्कम म्हणजे कितें तो कॉन्टेस्टंट ताजो स्पाउज मॅन ऑर विमेन म्हणजे डिपेंडिंग अपॉन हू इज कॉन्टेस्टिंग आनी भुरगीं बिलो 18 years. This becomes a common property. Okay. कळ्ळें न्ही. Now, in this case, unfortunately, what has happened is she is having some 255 crores. Her spouse is having 900 plus crores. So, it is ancestral property or generational this thing. And they are industrialist house. So, it's bound to be this thing that they is combined together to give that kind of figure. Okay. And hence it gives, so that is, I find it funny. But I'm talking as a individual. बरें, करोडपतीचेरूच हांव तुमकां विचारता की तुमची जी लायन की करोडपती कॅन्डिडेट विथ क्रिमिनल बॅकग्राउंड इज नॉट हेल्थी सायन. दिस बिकम्स अ डेडली कॉम्बिनेशन. इट्स अ very पयसोय आसा, मनी आणि मसल पॉवर दोनूय आसा. ते कितें जालें जाण मरे, सी इट इज नॉट दॅट दे आर इट इज नॉट एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टी द करोडपती which I am talking about here. Those who have criminal antecedent and serious crimes. I'll give you an example of Goa itself. Goa 2022 assembly election. There were 6 candidates who had more than 10 crores and having serious criminal antecedents. Serious criminal antecedent म्हणजे कितें rape, murder, assault on women, मागीर loss to exchequer etc. हातूंतले हे 6 कॅन्डिडेटांक आशिल्ले आनी ते 10 कोटी परस चड ताणें ती फिगरान दाखयल्या ती. All 6 have won. 6 out of 6. ओके. नाजाल्यार हांगा 300 कितले तरी 301 काय कितले कॅन्डिडेट आशिल्ले फॉर 40 सीट्स. बरोबर. सो सादारण 8तलो काय 7तलो एकटो निवडून आयिल्लो अशें एक सिट्युएशन आशिल्लें. पूण हे 6तले निवडून आयले. आय डोंट वॉन्ट टू नेम द पीपल. यू कॅन गो थ्रू द लिस्ट एंड यू विल फाइंड आउट. क्वाइट वायज इनफ, तांकां ते खबर आसतलें कोण कॅन्डिडेट कोणे कोणाक वोट केलें. म्हणून ते सगळेंच कितें वायट हें हांव तें सांगू आय एम नॉट गेटिंग इनटू दॅट. ना, हांव त्या वायटाचेरूच विचारपाक सोदता की फाल्यां सकाळीं आय एम द कॅन्डिडेट आनी म्हाज्या अगेन्स्ट कोणे तरी FIR घातली, कोणे केसीस घातले, सगळें जालें एंड इट गोज इनटू द प्रोसेस ऑफ लॉ. तुम्ही जेन्ना हांव फायल करता तेन्ना म्हाका डिक्लेअर करचें पडटलें. तुमी म्हणटले की म्हाज्या अगेन्स्ट 4 केसी आसा, बट ओवर अ कोर्स ऑफ टायम जर फुडल्या आनी 1 वर्स 2 वर्सान ते केसी निभावले आनी आय एम फ्री ऑफ ऑल द चार्जेस, देन इट इज ऑल्सो हॅम्परिंग. सो कन्विक्शन इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट. बट हांगासर आमी डिक्लेअर करतना बिफोर कन्विक्टींग म्हाका सांगचें पडटा की म्हाज्या अगेन्स्ट केसीस ह्यो आसा म्हणून. हय, पूण सी वी एज वोटर्स आमी विचार करूंक जाय बाबा हाणें केलां तें इज इट अ रेप ऑर अ मर्डर. आनी थोडेशे तुका रेप मर्डर बी म्हणटा ते कळटा पळय तुका, म्हणजे ते तुवें ते कोर्टानूच तुका ते वर्डीक दिवपाची गरज ना, म्हणजे एमॉंग्स द सोसायटी. ओके. वेरेज दुसरे केसी कसले आसपाक शकता, 144 कलम मोडलें खंय तरी तें हाणें मॅजिस्ट्रेटान 144 कलम लायिल्लें, थंय तूं बॅनर घेवन गेला आनी थंयच्यान तूं चल्लो विथ अ टीम. That is a separate thing. It's a part of the political process. So you have to overlook it and then vote accordingly. Correct. म्हाका दिसना दोनी तूं एकाच हाजेर कंपेर करूंक शकता अशें. ओके. अशें म्हजें
बरें आतां हें सगळें हांवें तुमकां विचारलें विथ रिस्पेक्ट टू ADR अँड युअर रोल विथ ADR. नाव आय वॉन्ट टू गेट आउट ऑफ इट अँड देन टॉक एज अ इंडिव्हिज्युअल. बिकॉज थोडेशे प्रश्न अशे विचारपाचे क्विकली तुमच्या कडच्यान आन्सर घेवपाचे, टायमूय शॉर्ट आसा. इज बेस्ड ऑन युअर पर्सनल ओपिनियन. म्हाका विचारपाक जाय की वन नेशन वन पोल आमकां दिसतालें स्कॅप्टिसिझम आसलें की एक वेळ ह्या फावटीच जातलें काय, फुडें जातलें, मागीर ते सगळी कमिटी सुरू जाल्या, आतां सजेशन्स आयल्या. हाऊ आर यू लुकिंग टुवर्ड्स वन नेशन वन पोल economically with respect to Goa? No, I'll tell you first with respect to India overall, because see, whatever decision is taken, it should be in the interest of the country. Correct. First. So, country there will be huge advantage in terms of expenditure. I'll give you an example of 2019. 64,000 crores was the expenditure of Lok Sabha election. And normally assembly electionाक 1,10,000 कोटी बी जातात एक्सपेंडिचर. कित्याक प्रत्येक बुथाक तुका एक 11-12 लोक आसचे पडटात. गोंयांक आतां 1100 काय 1150 बुथां आसात ह्या इलेक्शनाक. आनी प्रत्येक हाजे इतले लोक आनी तांकां येवपा वचपाक खर्च, जेवणाचो खर्च, रावपाचो खर्च, प्लस ते काम करताले खंय पळय तें तुका काम अर्द्यार उरता, प्लस हें. सो द होल थिंग गेट्स इन टू दीस थिंग. सो एकाच बरोबर जर इलेक्शन जालीं जाल्यार इट इज कन्सिडर्ड टू बी, म्हणजे तूं एक खंयचे तरी सेव करतलो न्ही. असेंब्लीची इलेक्शन आसात, तुमकां आतां हें इलेक्शन चलता तेन्ना जर तुवें असेंब्ली इलेक्शन घेतली सगळे कडेन कॉस्ट इफेक्टीव जालें. आनी अशें न्ही की ती जायनात. along with this parliament election, Lok Sabha election, now we are going to have assembly election in Andhra Pradesh, Orissa, Sikkim, Arunachal Pradesh. आनी 25 असेंब्लीचे सीट अशे आसात ज्या जाग्यार इलेक्शन जातलीं आतां ड्युरींग द नेक्स्ट 40 days. Correct. During the Lok Sabha elections. So that gives you a lot of this thing. कळ्ळें तुका? पूण थोडे लोक कित्याक ऑब्जेक्शन घेता हाका तें पळोवया. तांकां दिसता की बाबा नॅशनल नॅरेटीव पळय आसता न्ही, एक खेपी गेले ते खेपी तें बालाकोट, पुलवामा बी जाल्लें पळय, तें येतकच मागीर ती एक एडवांटेज मेळटा गव्हर्मेंटाक ऑर द पार्टी इन द पावर सेंटर. अशें तें एक हें जाता. सो त्या खातीर मातशें ताका स्टिफ. बट हांव आतां गोवा बद्दल विचारता बिकॉज आमचे 2022 इलेक्शन जालें, फुडें आतां जातलें, आनी ताच्या नंतर जे फुडले लोकसभाचे इलेक्शन जातलें तें जर वन नेशन वन पोल जर जायत जाल्यार 27 असेंब्ली इलेक्शन जावन 29 इज नॉट कंप्लीटिंग द टर्म. पॉसिबल. सो त्या खातीर दॅट कोर्स करेक्शन इज मॅन्डेटरी. It would be so long as you are in a position to find out a solution to one particular aspect. 1952 ची इलेक्शनां कॉमन जाल्लीं. हय, स्टार्टिंग वेरी ट्रू. 57 कॉमन जाल्लीं पार्लमेंट आनी असेंब्ली. ओके, तें तुटलें खंय 1959 EMS नमुद्रीपाद म्हणून एक आशिल्लो केरळचो चीफ मिनिस्टर, तागेलें गव्हर्मेंट बरखास्त केलें नेहरून. ओके, तेन्नाच्यान जें पळय तें अशें हें जालें तें थंयच्यान तें कॉमेस जालां. ओके, ताका एक तुका सोल्युशन काडचें पडटलें की बाबा तें हें कशें करप म्हणटा तें हाऊ टू प्रिवेंट. आनी समजा जर असेंब्ली बरखास्त केली ताका मागीर प्रेसिडेंट रूल लावन तें नेक्स्ट इलेक्शन पर्यंत दवरपाचें, अशें कितें तरी तें सोल्युशन काडचें पडटलें. ओके, सो दॅट थॉट प्रोसेस इज स्टील देयर. दुसरी गजाल विचारपाक सोदता, समथींग दॅट रॉक्ड द एंटायर नेशन आनी वेर सुप्रीम कोर्ट ऑल्सो वेंट अँड सेड इट्स अ स्कॅम, if I may use the word, electoral bonds. Okay. How has that helped, benefited the political parties, and how is Bhasker Assoldekar as an individual looking towards as an individual? I can't speak on behalf of ADR because ADR is having perhaps a little distinctly different view from what I may be talking to you right now. See, म्हाका कितें दिसता मरे, इट्स एज गूड एज समवन्स पयलीं प्रॉपर्टी आसताली पळय म्हणजे एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टी, आनी तो कॉन्टेस्ट केलो जाल्यार आतां ती सगळी दाखोवची पडटा. तशेंच हें इलेक्ट्रॉल बॉन्डांचें जालां. इलेक्ट्रॉल बॉन्ड्स वेर डन as government says with good intention that the amounts are known and everything is known and it is white money. So आता कितें जालां, आतां ही कोण BJP is having some 8,000 crores आनी कोण 1300 कोटी, कोण काँग्रेस 1700 कोटी, 1600 कोटी TMC. ही फिगरां कळ्ळ्यांत. बट एवरी वन ब्लेम्स गव्हर्मेंट की तांणी खूब पयशे घेतल्यात 8,000 crores, वॉट एवर इज द फिगर. ही फिगर आतां कळ्ळी. कळ्ळी कशी? Only because there were electoral bonds. So were they bad? Perhaps not, because today all of us know how much BJP has got, how much TMC has got, how much INC has got, Congress has got. हें हाजो अर्थ कितें की इलेक्ट्रल बॉन्ड जातकच लोकांनी पयशे दिवपाक कॉमेस केल्यात? ताच्या पयलीं फंडींग आसतालें. ताचे पयलीं फंडींग आसतालें, पूण तें फंडींग कशें जातालें? कॅशान.
Now there's a immense danger of cash. So maybe accept that it should be put in a public view. Domain, every for 3 example, months. if somebody is giving or I am giving or you are giving, जाल्यार म्हाका फक्त ते कळपाक जाय. As a stakeholder, everybody should. That's the only drawback जो तांकां दिसलो खटकलो आणि तो perhaps issue Supreme जालो. Court, I can't say that because it can be like contempt of court. I have no idea about the legal thing. But म्हाका कितें दिसता, the best solution would have been की बाबा continue with this. Every 3 months, the figure should be made public. Quarterly, very true. For the public, जनता. Okay. In newspapers, channels, everywhere. So that everyone would know कितें मेळ्ळां म्हणटात तें प्रत्येक. My last question to you. सॉरी, आज हातून एकच आतां सद्याच्या हातून डिफेक्ट कितें आहा, ताणें सांगलें हें सामकें स्कॅम आतां बंद करपाचें. आतां बंद करतकीर कितें जातलें? कॅशान जातलें. कॅशान जातकीर वॉट इज द बिगेस्ट फियर फॉर द कंट्री? Terrorist funding can come into the country for elections. Any funding. So that can be very dangerous. बरें. My last question to you is बरेचदा आम्ही ऐकता बाहेर की देश खतरे में है, मोदी डिक्टेटर बनेगा अँड जेन्ना ऐकता तेन्ना आमकांय अशें दिसता की ओके दिस मायट बी हिज थर्ड टर्म इफ ही विन्स. जाल्यार हाज्या पयलीं खूब अशे प्रायम मिनिस्टर पळयले आमी जाचे लॉंग टर्म्स असले, 1 टर्म 2 टर्म 3 टर्म. सो म्हाका हाव ते जज करतना म्हाका एकदा प्रश्न पडटा की तो नरेटिव्ह वेगळो आसा आनी हो नरेटिव्ह वेगळो आसा. आणि जर देश खतरे में आहे आणि डिक्टेटरशिप जर येवपाची आसा जाल्यार will somebody can hijack a constitution and change the constitution and say from now onwards we are like Russia? Okay. I can't even think on these lines. Because here is a person who is wanting to change the destiny of the country, and he has done it to a great extent. 39 state governments were dissolved by the so-called democratic governments of Jawaharlal Nehru and Indira Gandhi. Okay? 39 out of total 41. In the last 10 years, there has not been a single government which has been dissolved, state government, by the central government. So what is getting split? What does it tell you? Party is getting divided, party is getting UBT, Shiv If Sena. party is divided, that's because of perhaps their personal interests of the individuals in that party. So Ajit Dada wants to move to BJP. Because everyone wants to be in power. They don't want to work under someone else. If Shiv Sena broke from BJP, what was it for? Obviously, the person wanted to become chief minister, or his son, he wanted to make a chief minister, or something like that. Otherwise, if you have some principles, like his father had, there was no question. So more of a power game. Yeah, obviously. So, and there are not permanent friends and enemies in political scenario. So, I feel we can't even think autocratic. These are the views of very, very few people, elite people, म्हणून आमी म्हणटात पळय, तांच्यो views ह्यो. म्हणजे I'll tell you a simple example. आमकां हालीं सुद्दां दिसतालें की फोर्कान आनी स्पुनान जेवपाक कळना जाल्यार हें गांवठी मरे वो म्हणून, बरोबर? इंग्लीश जर बरी उलोवपाक येना, कितें? थिंग्स हॅव चेंज टुडे. यू सी इवन ऑन इलेक्ट्रॉनिक चॅनल्स, ऑन नॅशनल चॅनल्स, इंग्लीश चॅनलाचेर हिंदी उलोवपी येतात आनी हिंदीन उलोवन वतात आनी तांकां आपयतातय बी. हें कितें खातीर? दॅट मिन्स यू आर गिवींग वेटेज टू द नॉलेज एंड नॉट टू दॅट लँग्वेज. Correct. And that English language came because of the elitist class from the West. So till 2014, we were like a colony working with some Indian guys. For the first time, according to me, and I'm talking as Bhasker Assoldekar, you told me to talk. Today, since 2014, we are really decolonized. The term is decolonized. Okay? Because we take pride in the Indian spirit, Indian history. तूं एक सादी गोश्ट सांग मरे म्हाका. तुका मोगलाचे सगळे राजा खबर आसात. फ्रॉम बाबर, हुमायून, अकबर, जहांगीर, शहाजहान, औरंगजेब आनी तो कोण तो बहादूर शाह जफर, बरोबर? आमचे कितले खबर आसा आमकां? शिवाजीचो आजो कोण खबर आसा? ना. कित्याक? सो तो फोकस म्हणटा तो एड्युकेशन. सो आमी वी नेवर टूक प्रायड इन अवर ओन सेल्फ. वी टूक प्रायड इन कोण मोगलांनी आमकां काबार केले, हाजेर आमची प्रायड. कितें? Okay, Bhasker Bab, it was indeed amazing. I'm sorry, I took a lot of time. It is amazing to chat.
म्हाका तुम्ही उलयतना लास्ट लायन जेन्ना म्हटलें तेन्ना आय रिमेंबर्ड द लायन्स ऑफ कंगना रनआउट वेर शी सेड वी गॉट इंडिपेंडंट पोस्ट 2014 यू सेड वी गॉट डिकॉलनायज विच इज मोर रादर एन एप्ट वर्ड टू यूज. प्लेजर इट वॉज. आय बिलीव तुम्ही हे इलेक्शन पळयतले, आमी पळयतले. परत जर आमकां जर भेट जाली आनी आमी हेजेर जर डिटेल चर्चा करपाक मेळ्ळी तर डेफिनेटली आमी करूया. प्लेजर. इफ टायम परमिट्स यू. थँक्यू व्हेरी मच. गॉड ब्लेस यू सगळ्यांक.